सुरुवातीक आमी गीत घेऊया A11 पेज नंबर 5 A11. Tuwang solo tukang buksun pundong kita di tuwang so shibo chivit tukang betong dita di tuwang solo tukang buksun pundong kita so shivo chivituka betong dita Bapa puta kot mia pundon moy mausasla Bapa puta kot mia pundon moy mausasla बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. सर्वेस्प तुमचे सोफे असो तुमचे सवे आसू. आयज आमच्या महादोन प्रांतांत आमी नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग वो स्वयंबा पोरमोणे कुटुंब येवजण प्रकाराचो आयतार समारंभ. नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग म्हणल्यार देवा सांगाता लोग्नीक मोगाची समारंभनी नोय आड वचप. आयचो सेवा धर्म बरी मनशां आपल्या बापाच्या राज्यान सुर्या वरवीं पोलचोलतलीं म्हूण आमकां स्पश्ट कोत्ता. गो बायलेन आपल्या लोग्नीक जिवितान भोव करून घोडटात आनीक भुरग्यांक जल्माक हाडूंक आनी भुरग्यां मदें अंतर दवरूंक आयज पवित्र सभा खेरीत भाशेन उलो मारता. तर सेवा धर्मांतल्यान देवाचो संदेश आयकून आनी जिवितान पाळूंक लग्न जालोल्यांनी आपल्या संवसारीक जिविताक विस्वाशी रावंक बापाची कृपा ह्या मिसांत मागुया. पापड्यान सगळीं आमी पवित्रान घेतल्यान देवाची भुरगीं कशी सदांच आमी देवाची खुशी करूंक ह्या मिसा भेटेन आमी मागुया. आनी आयज आमी ह्या मिसाचे भेटेंत खेरीतपणी मागता डेन्वर फेर्नांदीस ह्या भुरग्या पासत 1 वर्साचो वाडदीस हो भुरगो समोर येता. तो ताका बरी भलायकी ताच्या कुटुंबा पासत दोनूय देवान तांकां कुड्यात्म्याची भलायकी दिवंक आनी खेरीतपणी ह्या भुरग्याक साबार बेसांवानी आशिर्वादान भर म्हूण मागुया. हे पवित्र रितीन फावती परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उडकून घेवया. उदीक करून आमच्यो अस्कोतायो. काळजांतान दूख दोत्तल्यांक बोगसणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोमया काकुतकर. सोमया काकुतकर तूं पातक्यांक आपों आयलाय क्रिस्ता काकुतकर. क्रिस्ता काकुतकर आमचे खातीर विनंती कोच्च्याक तूं देवापाच्या उजव्याक बसलाय सोमया काकुतकर. सोमया काकुतकर सर पदवेदार देव आमची काकुत करूंक आनी आमची पातकां बगसूंक आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. मोहिमा देवाकूं स्वर्गी आनी शांती ताचे इश्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सोर्गींच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता. तुज्या दोळे पासत आमी तुका वाखणटा. सोमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सोमया देवा देवाची शेळी तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकुत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोस तूं पवित्र एकलोस तूं ईश्वर एकलोस तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया. कोणवळ्या बापा तुज्या भुरग्याचे दोळ्यार दीस घाल. तुजे कुरपेच्या धण्यांनी तांकां अदीक अदीक भर. भावार्थान भरवंशान मोगान तांकां उर्बेवंत कर आनी तुजी आज्ञा सदांच पाळूंक
तांकां तीर आनी जागृत करून दवर. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुज्या पवित्रत्वाच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. जाणवायेच्या पुस्तका वेलें वाचप. सगळ्या वस्तूंचो सांबाळ करपी तुजे भायर आनीक दुसरो देव ना. तुवें ओनीत करूंक नाय म्हूण दुसऱ्या खंयच्याच देवाक तुवें हिशोब दिवची गरज ना. तुजे नितीच्या मुळाक आसा गोठाय. तूं सर्वां सोकटाचेर रायपण चलयताय तें तुका सर्वां थंय दुलोब बोलो करता. तुजें सोर पदवेदारपण मानून तूं तुजें बोळ दाखयताय. तुका ओळखून घेनात तांची उर्मोटाय तूं तांच्या तोंडार मारताय. पूण तुका इतलें बोळ आसून तूं दुलोबायेन नीत करताय. भरपूर मधुरायेन तूं आमकां चलयताय. तुका खुशी आसल्यार पुरो जाय तें करूंक तुका पदवी आसा. अशें करून प्रमाणीक मनीस पेल्या थंय कसो मनशाळो जावचो हें तुवें तुजे पोरजेक शिकयलें. आनी पातक केल्यार पातकाची खोंत तूं दिताय म्हूण तुज्या भुरग्यांक तुवें बोरवांसो दिलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. तूं सायबा दुलोब आनी कोणवालो. म्हणुया. तूं सायबा दुलोब आनी कोनवालो. कितलो म्हूण तूं दुलोब सायबा. कोणूय उलो मारीत जाल्यार माय मोगान ताका पावताय. म्हज्या मागण्याक कान दी सायबा. उलो म्हजे विनोतीचो आयकून तूं घे सर्वेस्परा. जबाब. तूं सायबा दुलोब आनी कोनवालो. तुका नोमान करच्याक सायबा सगळीं राष्ट्रां येतेलीं आतां. तुज्या नांवाक भोवमान दितलीं. कित्याक तूं थोर सर्वेस्परा. तुज्यो कोरण्यो अजापांच्यो. तुजे बोगोर आनीक देव ना. जबाब. तूं तूं सायबा दुलोब आनी कोणवालो. सायबा तूं देव काकलुतीचो. रोखडोच आमचेर जोडून येनाय. माय मोग विस्वास तुज्या काळजांत. म्हाका पळय कोर चुरचुरे. तुज्या बोळान गोड कोर म्हाका. चाकोरणीच्या पुताक निवार. जबाब. तूं सायबा दुलोब आनी कोणवालो. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आत्मो आमचे असोगतायेच्या आदाराक येता. तर फावो ते भाशेन कितें मागचें तें आमी नोकलोव देखून उतरांनी उसारूंक जायनात. तसले हासकार सुस्कार सोडून आत्मो आमचे खातीर आपुणूच विनोद कोत्ता. काळजान तपासून वळखता तो देव आत्मो कितें मागता तें बरें जाणो. कित्याक देवाचे कुशे पोरमोणे तो पवित्र केल्ल्या पासत विनोदी कोत्ता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Sorves por azul, sorves por azul, soy, soy. Sorves por azul, sorves por azul, sorves por azul, soy, soy. बापा स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या दुनिया हांव तुका दिनवासता. कित्याक सुर्गीच्या राज्याचे गूट तुवें ल्हानांक उक्ते केले. Sorves por azul, sorves por azul, sorves por azul, soy, soy.
Sorbes por azul, sorbes por azul, sorbes por azul, soy, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसू तुमची सोबे असो. मातिवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान महिमा तुका सोम्या. जेसून आनी एक वपार लोकांक घाली. आपल्या शेतान बरें बी ओपलेल्या एका मनशा परी सर्गीचें राज. सगळीं न्हिदलेलीं आसतना ताचो दुस्मान आयलो आनी गोवा मदें नेर ओपून गेलो. शेत वाडून कोणसां येतोच नेरूय दिश्टी पडलो. घरकाराच्या वावरड्यांनी ताच्या सोशी येवन अशें म्हटलें, धोनियाव, तुज्या शेतान तुवें बरें बी ओपलेलें न्हय, तूं तातूंत नेर खंयची आयलो. ताणेन अशी तांकां जाप दिली, ह्या दुस्मानान केल्लें काम. चाकरांनी ताका विचारलें, आमी वचून शेत नडलेलें तुका जाय? ताणें जबाब दिलो, नाका. नेर उमटितना घडयेक तुमी तें बरोबर घोंय उमटिशात. लोणी येवसर दोनूय बरोबर वाडोव दी आनी लुवता तेन्ना पयलो नेर एकठांय करून उज्याक लावचे खातीर ताची पिणकुलां भानात म्हूण मागीर घो म्हज्या खोड्यान भरात म्हूण हांव लुवतल्यांक सांगतलो. जेसू क्रिस्ताचे शिव वर्तमानी वाकानी तुका क्रिस्ता. पळय भावानो, देवाचो हात सगळे रोसणेन आसात आनी म्हणून येता देवान तर सगळें रोसलां आनी हें सगळें रसून देवान आमकां आमच्या जिवितान बरेंपण हाडलां. देवान तर दादलो आनी बायल रोसली आनी ह्या पासत दादलो आनी बायल जेन्ना लग्न सोमयत ती एक जातात आनी एक जाल्या उपरांत देव तांचेर आशिर्वाद घालून एक कुटुंब घडटा आनी कुटुंबा वरवीं एक मोगाचें फळ कशें भुरगीं संवसारान जल्माक येता. देवा सारकी. आनी ह्या पासत भयणी भावानो, कितले व्हडले देणें देवान आमकां दिलां. आनी ह्या पासत भुरगें तर जल्माक येयलें जाल्यार पवित्र सभा खुशाल जाता आनी एक आंख पवित्र सभेन वाडले देखून पवित्र सभेची घाट पासून वाचता, कित्याक पवित्र स्नान त्या भुरग्यान घेतलें देखून. आनी ह्या पासत तें भुरगें पवित्र स्नान घेतल्या उपरांत तें मूल पातकांतलें नितोड जाता. आमी म्हणटा ताका पर्सनल आनी ओरिजिनल सीन. आनी 3 वांटे पवित्र स्नाना वरवीं आमकां मेवता. जावं याज्ञीकपण, जावं प्रवादीपण, जावं फुडारीपण, हें आमकां मेवता. केदें व्हडलें मोगाचें भाग आमकां सगल्यांक देवान तर हे पवित्र सभेन आमकां विचून काडल्या आनी विचून काडल्या उपरांत आमकां हे 3 वांटे दिल्या. 3-fold मिशन ऑफ क्रायस्ट. आनी हातूंतल्यान मोगाचें बाबडे न्हू आमी खेरेतपणी भाग घेता. मिसाचे भेटेन फकत याज्ञीक भाग घेयना, पूण सगळीं बरोबर म्हणून येता आमी पार्टिसिपेशन. हातून आमी वांटो घेता आनी तरेन आमी दाखोवड कोत्ता आमी पवित्र सभेची वांगडी देवाची भुरगीं. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां जानवायचें पुस्तक. कितली जानवाय देव जावन आसा जानवायेन भरलेलो. देवाची जानवाय कोणाच्यान सर करूंक जायना. ह्या पासत जानवायच्या पुस्तकान पयल्या वाचपान आमकां मेवता देव रोसणार परक्या देवाक आपल्यो वस्तुकी कांयच रोसूंक जायना, फकत इस्रायलाच्या देवान रोसूंक जाता. एकूच देव, ताका आमी परिणपाट करून आमी नमस्कार करूंक जाय. एकूच देव तो जो सगळें ताणें रोसला आनी ह्या पासत आमी ताका म्हणटा आब्बा बापा, म्हणजे देव म्हजो रोसणार. आनी हेंच बोगोर बोगोर मोगाचें बाबडे न्हू देवाचें
आमच्या तोंडांतल्यान उतरां येवंक जाय देवाचें उतर आमच्या भर भर तोंडांतल्यान येवंक जाय तेन्नाच आमी देवाची भुरगीं कशी जियोंक पावता आमच्या तोंडांतल्यान तर आमकां देव म्हणून आमी उलो मारिना जाल्यार आमी देवाक अडकना आनी ह्या पासत जानवाच्या पुस्तकान आमकां सांगलां ते भाशेन की देव रोसणार आनी ताचे वस्तुकी सगळें जाता एकूच तो रोसणार आनी सांबाळणार देव नितीचो आनी दयाल ताची नीत मुलाक घोटाय आसा God has shown himself to be a God of justice and mercy. दुसरे वाचपान भागवत पावलो आमकां म्हणटा आमच्यो अस्कोतायो आडकोडी आनी हुस्के पवित्र आत्म्यांक आमच्या पासत विनंती करीत आसा पवित्र आत्मो तिसरो जोड हांवें म्हणटा पवित्र आत्म्याक आमी सदांच उलो मारूंक जाय कित्याक पवित्र आत्म्या वरवीं आमकां भोड आनी घोटाय मेवता आनी खेरीतपणी भागवत पावलो म्हणटा ते भाशेन द स्पिरीट इंटरसेड्स फॉर अस विथ गॉड शिव वर्तमान जेजू वापार घालून आपल्या शिसांक सांगता आनी सोजमणी दिता देव बरें बी वमता पूण बऱ्या मदें वायट बी वमता आनी तो जावन आसा सैतान वायट बी घडयेक आमच्या मदें आसा आमीच आमच्या काळजा मनान घडयेक बरेंपण ना देखून आमी वायट बी वमता आनी ह्या पासत मावच्या बाबड्यान आयज शेजाऱ्या मदें दुस्पोट कोण वयस चललो कोणाक नाका बरें बी ना वायट बी हाका लागून आमच्यान जियोंक जायना Jesus first parable about the kingdom of heaven explained then to his disciple. म्हणटच आमी शिसांक ताणें शिकवण दिते भाशेन आमी शिकवण घेवया काळजा मनान आमी रिगोवया आनी देवाची भुरगीं बरें बी कशें ओपूंक आमी तयार जावया कितेंपणी ह्या देवाच्या उतराक आमचो जाप कितें जातालो जायत जेजूच्या कुडीन आमी सगळीं तर एक जाता सगळीं आमी देवाची भुरगीं कशीं आमी भावार्थान हें स्वत मानून घेवया भावार्थान भक्तीन मिसाचे भेटेन वांटो घेतना घडयेक आमच्या घरान ह्या दिसांनी आमी बायबल वाचता पवित्र पुस्तक वाचल्यारूच जायना पूण आमी जें कितें वाचता आमचे जिबेन तें आमी परगटूंक जाय आनी ह्या वरी आमी सुर्या परी परजोडी जातीन जिवीत बदलून बरीं मनशां कशीं जियोंक बापाच्या राज्यांत पोत्तून पावोंक हें आमकां सुर्या परी परजळटली पोती पोतिनीनो आयज आमी उगडास कोत्ता नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग खरेंचपणी आमच्या केंद्रा पासून आमी मागुया जायतें शिकवण ती दिता तरी शिकवण आमी घेवन आमी बरे उपाय काडूंक आनी हे तरेन नॅचरल फॅमिली प्लॅनिंग आमचे मदें आसा ते बरे भाशेन आमी पाडूंक आनी देवान घातलेलो कायदो आपणाक जाय ते भाशेन वापरूंक आमी देवा लागीं मागुया आमचो बाबाटान परगटुया सत मानता देवा सोडपोतविदार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रुसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं घोस संभावलो आंकवान मरयता जन्मलो पोंस पिलातान ताणें घोस सुसले ताका कुस्तार सोडलो तो मेलो आनी ताका निपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो दुसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चल्लो सोर पृथ्व्या बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांचव्या मेल्ल्यांची मनसुबी करून येतलो स्वत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक बोळीस सभे भक्तांचो एकठांय पातकांचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण ससण्याचें जिवीत आमेन देवाचो आदार नासतना कसलोच भार आमच्या वस्तुकी करूंक जायना ह्या वेळार आमची गरजो बापा मुखार घालुया पवित्र सभेच्या वडिलांनी गोडाब्या सवे केरीत हुस्को दाखोवन जिविताचें महत्व शिकोवंक तांकां पवित्र आत्म्याचें देणें मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे घोटाव तुका आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी लग्न जातल्यांक देवाचे मांडावळी पोरमोने जियोंक सोंपेपणां दिवंक आनी संवसारांत वस्तली मोडणाची संस्कृताय पोसावंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे घोटाव तुका
आसलेल्यो आवयो आपल्या भुरग्यांच्या सोलमाक आशेवन रावतना तांकां शांतीताय आनी बरी भलायकी फावो जावंक आनी बरेपणी आपल्या भुरग्यांक सोलमाक तांणी हाडूंक बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नावान बाप्पा हे मागणे करता तुका. फाटल्या कांय म्हयन्यांक एक नवो रोग उपरासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उंचांबोलाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवता आनी 4 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक वेगीच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कश्टवतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Jesuच्या नावान बाप्पा हे मागणे करता तुका. बापा, तुज्या मोगाचेर पातयेवन आमी आमचे गरजो तुका उबारल्यात. तुज्या उदारपणान आमकां ते फाव कर. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमेवरवी. Amen. दाना तोयरेचे वेल्यार आमी गीत घेवया. C38 पेज नंबर 44. C38. तुकाच बापा सोर मोचे दितां तुका येगाने. तुकाच वमतो सोर मोचे तुझेच ते करकाशेले. मोचे हात घे मोचे पाय घे स्वीकार कर रावता कशे. तुझो मोहिमो पुरगत करू शिवकाबा सगल्यांक दिवो. तुकाच बापा सोर मोचे दितां तुका येगाने. तुकाच वमतो सोर मोचे तुझेच ते करकाशेले. मोच्या बापडेनो, मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवेता देवापाक मानता तसलें जावन मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा आदी म्हाका वेगवेगळे बोली तुका भेटोवंक तुजे परिचयक तुवें फरमायलें. ती सगल्यो आतां सोंपून जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें सुपनायक पावयलोय. तो जेजूचो योद आयज आमी तुका भक्तीन ओपताव तो धयेंत मारून घे. आनी जशें पुर्वेले आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशें आतां आमची जण एकल्याची भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेस्ताची सोडवणीक फायद्याची जावं. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमेवरवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारया. आमी ती सर्वेस्पराक काय उबारता. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिनवासिया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाचे देवा, सर कालें सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदनीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुतारवे मनशाकूड तुवें रोसलें ताचे सर नव्यान आमकां तुजे सारकेची केली. हे खातीर सगळीं रोसना अनुदान कोत्तात सेवा प्रितुमेर तुका वकांटा तारण मेळ्ळेची परसा स्वर्गाच्या थड्यान तुका दिनवासता. तुज्या संता भक्तांची सभा तिकून देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तो स्वर्ग आनी संसार वाला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावे येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय.
बापा खरोच पवित तूं सगल्या पवितपणाची सर तुझ्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमयाव जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कोशेन कोस्त मरोंग ससुंगवेच्या आदी ताणें उणो घेतलो तुका दिनवास संत मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली कनफेन दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात नातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचेर रगत पातकांचें भोगसण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते भारावतले हे म्हज्या उगडासाक करात. पाबाडताचो घोट पर घोटुया. Gesù melo, Gesù জীবন sala, Gesù novia jedolo, Gesù novia jedolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनरुज्जीवनपणाचो आमी भक्तीप्रेम उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सलवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार हे सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या अमा समेस्तांक पवित आत्म्यार एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरे आमच्या गवळ्योपाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गाराबर ते एका प्रितीमोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बरवां सुदूर मेल्यात ते आमच्या भयणीची काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसडीत तुका मोड पळोवन फाव कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हाका तकवार मरे देवाचे माई सांगाती तेचो पोती भाग्योत दोमदूत आनी सरकाली तुका मानवल्यात ते सगळ्या भक्तार बर सासनाची सुखांत आमकां वाटती. ते सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताय पवित आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंतन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक. Amen. देव आमचो रोसनार ताणें आमकां रोसल्या आपल्या सारकी देखून आमी देवाक दिन वासून खेरीतपणी आमी सदांच देवाक भक्तीपणी आनी भावार्थान आमी ताका वाकाडूंक आनी खेरीतपणी आतां मागणें आमी कोत्तल्या तेंच तें बापाक हे मागणें आमी उबारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां येवं तुझी कोशी स्वर्गात जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो घरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पळोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुडबंडारा जेजू कृष्ण परमेश्वरांत रखता तर आमकां तुज्या उदार काकुतीन सर पातकान सुटोवन सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवती पोतवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोमदुतांक म्हळें तुमकां शांत दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावर्थी दीस घालून खुशी प्रमाणे तिका शांती दिया तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोची येता अंधरात वच चलयता सासनाच्या ससनांक. Amen. सोम्या शांती सुद्दां काल तुमचे सभे आसूं तुमची सवय आसूं. माय मोगान एकामेकाक शांती दिवया.
देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाची शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगतां सिंग वेतां जोडटे आनी कासडीन सांग पूण तुजे काकुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखद दी. विधवा शेळी संवसाराचे पाप काडटले शिजणा पयल्यान ती सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताचे कूड रगत महासासनाची पिता. ओत्मीक कुमन्यावचे मागणे. मोजाची सू बो पोवी संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या बो ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोमी म्हणटा ओ पडे उमऱ्यार उबो रावून हांव दारार मागतां. म्हजो तडो आयकून कोण म्हाका दार उक्तें करीत जाल्यार ताच्या घरान हांव भितर सोदतलों. ताच्या सांगाता जेवतलो आनी थंय म्हजे बरोबर जेवणाक बसतलो. प्रार्थया. देवा आमचे बापा, तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगाचे दीस घाल. सर्गीच्या धेण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय. तर आदले पातकी जिवीत साणून तुज्या भुरग्यांक सोंपता तसलें नवें जिवीत धरूंक आमकां कृपा दी. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. आमी साल्वादोर साहेबाची नोवेनां कोत्तेल्या आनी परब कोत्तेल्या. हे पावटी कडेक आमच्यान मिसान वांटो घेवंक जावचो ना, पूण आमच्या घरान यूट्यूब आसा तातूंत तुमी बरे भाशेन पळोवचें. मागता सगळ्या आमच्या सालयच्या फिरगोसकारांक साल्वादोर साहेब आमकां राखता आनी सांबाळटा. तो जावन आसा आमचो धोनी आनी पाठशाय. खेरीतपणी ताका आमी उलो मारुया. धोनिया म्हणून उलो मारुया साल्वादोर साहेबाक. आनी आमच्या तोंडांतलीं उतरां येता तेन्ना आमी बरें जिवीत उमतल्या. नेराचें नेर ओपला ते भाशेन न्हय, पूण गोवा भाशेन आमचें जिवीत जातलें देखून साल्वादोर साहेबाक ताचो आशिर्वाद सदां दिसपटी आमी मागुया. सगल्यांक आमच्या सालयच्या फिरगोसकारांक आनी आख्ख्या संवसाराक तो जावन आसा सोडवंडार. राय म्हणून येता म्हज्यान आनी ह्या पासत ह्या सोडवंडाराक आमी उलो मारून आमचें जिवीत एक एक पावल आमी फुडें सरुया. आनी सगळ्या वेळार आमी जेजू म्हूण ताका बगोर बगोर उलो मारुया. तेन्ना आमकां कसलीच पिडा लागची ना. तो साल्वादोर साहेब जेन्ना उतरां आमच्या तोंडांतलीं येता तितले फावटी तो आमकां साल्वार कोत्तलो. तर ताची ह्या दिसांनी आमी नोवेनां कोत्तेल्या आमच्यान वांटो घेवंक जावचो ना, पूण घरा लागीं यूट्यूबाचेर पळोवया. आनी खेरीतपणी आमी हें नोवेन सांजेचें कोत्तेल्या, पयलो तेस कोत्तेल्या आनी 5 वरांचेर मागीर उपरांत नोवेन कोत्तेल्या मीस जातलें. तर खेरीतपणी मोगाचे बाबड्यानो, आमची परंपरा ट्रेडिशन आमी सोडिना, पूण खेरीतपणी हें ट्रेडिशन आमी दवरया. आनी जरी तर फिरगोजेन लोक ना, पूण तरीपणी भक्तीन आनी भावार्थान आमी वांटो घेवया. आनी मागता तुमच्या लागीं खेरीतपणी तुमची देणगी जेन्ना तुमी दिताले वर्साच्या वर्सा ती तुमी आमच्या गेटी भायर, म्हणजे गेट आसा तेच्या भितर बॉक्स आसतलें, तातूंत वर्साच्या वर्सा आमी आमचें माये मोगान दान तातूंत घालता. तो तुमचें दान त्या बॉक्सान तुमी घालचें, येता त्या सुमारान तुमी घालचें. आनी हे तरेन हेंच तुमच्याच आदाराक आनी आमचे फिरगोळच्या वावराक म्हूण मानून घेवन आमी हें दान मोगान आनी भक्तीन त्या बॉक्सान आमी घालुया. देव बरें करूं. सर्वेस्पर
तुमचे सवे आसूं तुमची सवय असो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन वचून यात जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे बरो उपकार गीत घेवया F7 पेज नंबर 88 F7 आमची मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवं सोल्या आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांची गो जेजूक आमचें मोदें दवरून एकामेकाक प्रितीन दिवं सोल्या आमी परतून घरा ताच्या मोगाक मनशांची गो सुचोलो मोगा रस्तो आमी दवरया पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी करया पेल्या चाकरी जेजून केली पेल्या चाकरी आमी